नमस्कार, प्रुडंट मिडियाच्या खबराचित्रांत तुमकां येवकार. आता पळोवया आयच्यो मुखेल खबरो. सरकारी नोकरी जाय जाल्यार इंग्लीश माध्यमांतल्यान मुळावें शिक्षण घेतिल्ल्यांक दिवची पडटली खासा कोंकणी मराठीची परीक्षा. ती पास जाल्यारच थारतले सरकारी नोकरे खातीर पात्र. प्रुडंटाक दिल्ले खासा मुलाखतीन मुख्यमंत्र्यांची घोशणा. श्रीराम सेनेक गोंयांत येवपाक दिवचे न्हय मागणी वाडली. तरणाट्यांचो फेसबुकावेल्यान खर विरोध. आयतारा मडगांवां आपयली तरणाट्यांची बसका. गोंय वैजकी महाविद्यालयांतले 50 जागे वाडयले. इंडियन मेडिकल असोसिएशनान दिली मान्यताय. भलायकी मंत्र्यान केली घोशणा. भांगराच्या दुकानांनी सीसीटीव्ही कॅमेरे आणि धोक्याची सुचोवणी दिवपी यंत्रणा बसोवची. पुलिशेची भांगराच्या वेवसायिकांक सुचोवणी. म्हापशा घेतली बसका. आणि आय लीग संघटनेन बदल घडोवन हाडपा खातीर सगळे क्लब आयले एकठांय. लुकसाण सोसून चलतात क्लब. AIFF कडेन केल्ल्यो मागण्यो लावन धरपाचो निर्धार. आता खबरो विस्तारान. आता सरकारी नोकरी जाय जाल्यार इंग्लिशींतल्यान मुळावें शिक्षण घेवप्यांक कोंकणी मराठीची खासा परीक्षा दिवची पडटली. ती पास जाल्यारच उमेदवार सरकारी नोकरे खातीर पात्र थारतले. प्रुडंटाक दिल्ले खासा मुलाखतीन मुख्यमंत्र्यान ही घोशणा केली. ज्यो शाळा इंग्लीश जाल्यो त्यो गेल्यो हे आमी मान्य करूंक जाय आनी उरिल्ल्यो शाळा सांबाळपाक आनी नवीन तयार करपाचेर विचार करपाक जाय अशें मुख्यमंत्र्यान सांगलें. तुम्ही फाल्यां सरकारी नोकरी जाय जाल्यार कोंकणी मराठीचे ज्ञान कंपल्सरी करतले. हय, आनी ताका एक विशिश्ट ज्ञान आसचें पडटलें. मराठी इज एन कितें म्हणटा तें कोंकणी हो एकदां आयलो की ताका मराठी येता, जाका मराठी येता ताका कोंकणी येता. त्यामुळे ताणें विशिश्ट परीक्षा ही पास जावची पडटली. सो प्राथमीक शिक्षण कोणें जर तूं इंग्लिशीन केलें जाल्यार ती परीक्षा पास जावपाक मेळटली. न्हय, प्राथमीक शिक्षण जाचें पळय कोंकणी मराठीन जाल्लें आहा ताका ती परीक्षा दिवपाची गरज ना. प्राथमीक शिक्षण जेची इंग्लिशीन जाल्लें आहा ताका ती परीक्षा पास जावची पडटली फॉर कन्सिडरींग क्वॉलिफायींग एज फॉर गव्हर्मेंट एम्प्लॉयमेंट. इज व्हेरी सिंपल. शेवटी तुका भाशा येवंक जाय हाजी काळजी सरकार घेतले. निर्णय पॉलिसीचेर प्रोविजन हे एक्सपर्टांनी करचे. ज्या वेळा ती इलिगॅलिटी सर्टिफाय जायना त्या वेळा ते सर्क्युलरामुळे ज्यो कितें घटना घडल्या त्यो फेट एकम्प्ली म्हणून तुवें तकलेन धरच्यो. एज अ एडमिनिस्ट्रेटर प्लीज करपाचो प्रयत्न न्हय, पण एज एन एडमिनिस्ट्रेटर यू हॅव टू हॅव द रियलिटी इन बिफोर द मायंड. एज अ इफ यू आस्क मी तुजें वैयक्तीक मत कितें, कोंकणी मराठी सोडून कोणाकूच दिवंक जायना. म्हजें वैयक्तीक मत आयजूय तितलेंच ठाम आहा. म्हजी आयडिया कितें आसा, ठीक आसा, यू हॅव लॉस्ट दीस ग्रावंड टू एन एक्सटेंट. आय एक्नॉलेज इट. I am not losing that ground. I have not lost that ground. The ground that whatever ground was lost was by Digambar Kamat's policy. I am only acknowledging that this ground is slightly lost. म्हजें म्हणणें कितें, उरलेलो ग्राउंड जो आसा तो स्ट्रॉंग करूया मरे, ताका कोणाक हात लावंक दिवं नाका. तुमकां हो एक्सक्लुझिव्ह इंटरव्ह्यू पळोवंक मेळटलो आयतारा सांजे वेळा 4 आणि 10:30 वरांचेर आनी सोमारा सांजे वेळा 7:30 आणि 11:30 वरांचेर. ब्युरो रिपोर्ट, प्रुडंट मिडिया. श्रीराम सेनेक गोंयांत येवपाक बंदी घालपाक सध्या लोकांची मागणी वाडत आसा. सेनेचेर बंदी घालपाची मागणी कुडतरेचो आमदार आलेक्स रेजिनाल्ड लॉरेन्स, फातोड्डेचो आमदार विजय सरदेसाय आनी सामाजीक वावुरपी तारा केरकानारनय केल्या. कांय तरणाट्यांनी राम सेनेक गोंयांत येवपाचेर बंदी घालपाक फेसबुकाचेर वी डोंट वॉन्ट श्रीराम सेना इन गोवा अशी चळवळ सुरू केल्या. तांच्या आयतारा मडगांवां सांजे 4 वरांचेर कोंकणी भाशा मंडळान बसका जातली. बोथ पीसफुल पीपल आमकां प्रमोद मुतालिक म्हणटा नाका आनी श्रीराम सेना कर्नाटका बेस्ड फंडामेंटलिस्ट फ्रिंज आमकां नीज गोंयकारांक सांगपा नाका की आम कित कोन बिहेव जावचें. आमकां कल्चर दिलो आहा जायत्या वर्सांची आनी बरी कल्चर म्हणून आमकां लोक येता हिंगा विजीट करपाक
आनी आमकां लोक बरें म्हणटात, चोर म्हणटा केन्ना सांपडना, चोर म्हणपा येना, चोरली बोगर खंय तरी हालतली. आनी मुगे मागणी आहा की आमी आज पासून इतली वर्सां जालीं, हें आतां इतले वर्सां जालें आमचे सरकार आशिल्लो काँग्रेसीचो, हें केन्ना जायनासलें, आतां कितें जाता. सो मुगे रिक्वेस्ट चीफ मिनिस्टराक हें आनी करूं दिनाका. बट आय जस्ट वॉन्ट दॅट आवर स्टेट शूड बी पीसफूल द वे इट इज. इट हॅज टू बी लेफ्ट and we have to be preserve. We have to preserve the secular fabric. No, this is my personal opinion. This is my personal as a Congress legislator. It is shocking that an outfit of lumpen elements seems to be declaring its intentions of coming into Goa. Our state is a state which is dependent on tourism as one of the mainstays of our economy. We cannot allow lumpen elements to come and disturb our economy and the age-old communal harmony that has been existing in the state of Goa. But if there is no ban, then there should be a ban immediately. I am sure that Chief Minister Manohar Parrikar will come out openly against this. I am sure he will come out in the press and clearly disassociate his government and himself from any association with such extremist elements. त्यांचे मेंबर जावचे न्हू प्लीज. कित्याक तर हेंची जी संस्था आसा ही आमकां काबार करपाची संस्था आसा. म्हणून प्लीज आमची रिक्वेस्ट सगळ्या भावा भयणां, आमच्या चेडवांक जावं जाणट्या जुणट्यांक सगळ्यांक की ह्या लोकांचे मेंबर तुमी, श्री राम सेनाचे मेंबर तुमी अजिबात जावचे न्हू आनी त्यांच्या उलोवण्याचेर विस्वास धरचे न्हू प्लीज. गोय वैजकी कॉलेजीन अंदू 150 विद्यार्थ्यांक प्रवेश दितले. भलायकी मंत्री लक्ष्मीकांत पार्सेकारान शेनवारा ही घोषणा केली. आतां मेरेन गोय वैजकी कॉलेजीन 100 विद्यार्थ्यांक प्रवेश दिताले. इंडियन मेडिकल कावन्सिलान 50 जागे वाडोवपाक मान्यताय दिल्या अशें पार्सेकारान सांगलें. गोवा मेडिकल कॉलेजीन आतां पर्यंत MBBSाक 100 भुरग्यांची मान्यता आसली. खरें म्हणजे गोंयचो विचार केल्यार ती मागणी जागा 100 जागा ह्यो तश्यो खूब कमी पडत. भुरग्यांची हांगा ट्रेमेंडस इच्छा आसता, मागणी आसता, पूण लिमिटेड जागा आसल्यामुळे प्रॉब्लम जाय. आमची 100ची 50 जागा वाडोवन दियत, 150 जागा करत अशी मेडिकल कावन्सील ऑफ इंडिया कडेन MCI कडेन मागणी आसली. पयर हांवें केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री माननीय गुलाम नबी आझाद हांकां एक पत्र फॅक्स केलें. कारण आमकां परमिशन दिता जाल्यार इमिजिएट दियत, नाजाल्यार भुरग्यांची धांदळ जातली. तातूंतसून भुरगे एकदां दुसरे कडेन एडमिशन घेतले जाल्यार फीची रिफंड, डिडक्शन वगैरे हे त्रास जाता, उपद्रव जाता. त्यामुळे आमकां एडमिशन दिता आसतनाच आमच्यो 100 जागा की 150 जागा ह्यो स्पेसिफीक आमकां तकलेन आसचें आवश्यक आसा. आनी आनंद दिसता सांगपाक की आमकां फॅक्स मेसेज आयलो की MCIन 100 जागा आनी 50 जागांची वाड केल्या आनी अंदूच्यान गोंय राज्यांतले भुरगे गोवा मेडिकल कॉलेजीन 150 जागा आसात हे निश्चिंतपणे खात्री करूं शकतात. 50 भुरग्यांचे अंदूच्यान कल्याण जाता अशें हांव म्हणटा. MCIन गोंयाक आनी गोंयच्या मेडिकल कॉलेजीक न्याय दिलो आनी आमच्या भुरग्यांचे भवितव्य घडोवपाक मदत केली. त्यामुळे MCIचो आनी केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री गुलाम नबी आझाद हांचे हांव आभार मानतां. आता घेऊया एक व्यावसायिक विसव.